दोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां. ह्या उतराचो उगडास दवरात. ताणी म्हाका दुमालो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमालो दितली. ताणी म्हजें उत्तर सांबाळना जाल्यार तुमचें सांबाळटली. सासनाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोरतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू हांव तुजेर पात येता. आमी तुजे पाजर. जेजू जेजू हांव तुजेर पात येता. हांव तुजे पाजर. जेजू जेजू हांव तुजेर पात येता. हांव तुजे पाजर. So my dear brothers and sisters, Saint Paul is telling us, you all are servants of Jesus. तो म्हजो मोगाळ भावा भयणीनो, सान पावलो आमकां सांगता आमी सगळीं देवाचीच चाकरां म्हणून. And Jesus is telling us, if you are my servant, आनी जेजू आमकां म्हणटा तूं म्हजो चाकर जाल्यार what they did to me, they will do to you. जें म्हाका केलां तें तुमकांय करतलीं. What did they do to Jesus? जेजू कितें केलें काय? They first beat him. पयलो ताका मारलो, They spat on him. ताचेर लुती घातली, Then they made fun of him. मागीर ताचेर हेबाडां केली, Then they gave him a very heavy cross. मागीर ताचेर एक बरो बारादी खुरीस घातलो, And then they crucified him. आनी मागीर ताका खुर्साचेर किल्लायलो, And then they killed him. आनी मागीर ताका जिवेशी मारलो. So if they did all this to me, जरी तर तिमी हें सगळें जेजूक केलां, they will do to me as well. ती म्हाकाय असलेंच करतली. Because I am Jesus' servant. कित्याक हांव जेजूचो चाकर. Because I am the disciple of the Master Jesus. कित्याक हांव जेजूचो शिष्य जावन आसा. Do you believe you're the disciples of Jesus? तुमी सगळीं सत म्हणटात तुमी जेजूची शिष्य म्हणून. Yes. So be ready to be persecuted. मागीर तुमी सगळ्यांनी तयारी करची देवाचे धुमाडो सोसून. Some days back we had the stabbing of Bishop Mari. थोडे दीस फाटीं बिशप मारी ताका सुरेन तोपलो. Did you see that? तुमी पळयलां टीव्हीचेर दाखयल्लें सोशल मिडियाचेर. You saw that? तुमी पळयलां. So now he proclaimed Jesus. There are many reasons why he was stabbed, but let us concentrate now only on one. He proclaimed Jesus, he was stabbed. तो देवाचें नांव जेजूचें उतर पुरगोडटालो आनी ताका सुरेन तोपलो. Because he is the disciple of Jesus. कित्याक तो जेजूचो शिष्य जावन आसा. You told me you are disciples of Jesus. तुमीच म्हटलां तुमी देवाचे शिष्य म्हणून. How many of you are persecuted? कितलीं जाण ह्या वेळार धुमाडो सोंसतात? How many of us? कितलीं जाणां? I really appreciate if you are persecuted for the word of God. हांव बरें खुशाल तुमी देवाच्या नांवाक लागून धुमाडो सोंसतात म्हणून. Of course, anyone who proclaims Jesus will be persecuted.
जो कोण देवाचें उतर परगडटा ताका दुमाळो आसतलोच. 1 Corinthians chapter 9, St. Paul is telling us, if you proclaim the word, you will be persecuted. जे पयले कोरिंथकारान 9:28 देव जे पासान पावलो आमकां सांगता, तूं जरी तर देवाक परगडटय जाल्यार तुका दुमाळो आसतलोच. You will be persecuted. तुका दुमाळो आसतलोच. It's not you may be persecuted. अशें म्हणना ती घोडेक तुका जायत म्हण. You will be persecuted. तुका आसतलोच दुमाळो. Bishop Mari proclaimed Jesus. बिशप मारीन देवाक परगडलो. That is why he was persecuted. ताका लागून ताका दुमाळो मेवलो. You try to proclaim Jesus in your ways. तूं जरी तर तुका जाता ते भाशेन तुवें देवाक परगडलो जाल्यार And that is why you are persecuted. ताका लागून तुकाय दुमाळो मेवतलो. Now I stand before you to ask of you, what is your attitude when you are persecuted? ह्या वेळार फादर तुमचे लागीं विचारता, जेन्ना तुमकां दुमाळो सोंसता तेन्ना कसले मन आनी दारोण तुमी घेवन सोंसतात. When someone persecutes you, जरी तर कोणूय तुका दुमाळो दिता जाल्यार do you keep that grudge in your heart? तूं तुज्या काळजान राग घेवन भोंवताय? Do you keep hatred in your heart? तूं तांचे विशीं सगलो राग घेवन भोंवताय? Do you abuse them back? जरी तुमी घोडे तांकां परतून गायो सांगतात? Or are you like Jesus, silent, ओ तुमी जेजू भाशेन उगीच रावतात, bearing quietly? सगलें सोंसतात? How is your attitude? वा तुमचो स्वभाव कसो आसा दुमाळो येयलो म्हणटच? How is your attitude? कसो आसा? Imagine one day you come after your work dead tired. चिंतात, एक दीस तुमी तुमच्या वावरांतल्यान परतून येयल्यान आनी तुमी सारकी कासार जाल्यान And because there was a lot of work in the office, you became late. आनी तुमकां जायतें काम आसलें म्हण ऑफिसान तुमकां येवंक वगत जालो. Your wife, first thing she tells you is, "Are today also you are late." आनी तुजी बायल पयलेंच तुका म्हणटा, कितें रे आयजूय तूं लेट? So are you still going to that girl? तूं आजून ते वस्तरे बगले वयता कितें रे? How would you react? तूं कशें कर जापाक करता? One day you prepare tea. एक दीस तूं चाव करता, You give it to your husband. तूं घोडेक तुज्या घोवाक ती चाव दिता. You serve it to your husband takes it, tastes it, throws it on your face. तुजो घोव ती चाव घेता, पिता आनी मागीर ती तुज्या तोंडार मारता. Because he is angry. कित्याक ताका राग आयला. How is your attitude? मागीर तेन्ना तूं कितें करता? How is? कसो? What they did to me, they will do it to you. जें तिमी म्हाका केलां तें तुमकांय करतलें. If they persecuted me, they will persecute you. ताणें म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. It is not being spoken about enemies. हें आमच्या दुस्माना विशीं उलयलो न्हय. It is about our own family members. आमच्याच फॅमिलीच्या मेंबरांचेर हें उलयलोलें आसा. It is about our neighbors. आमच्या शेजारी विशीं उलयलोलें आसा. And many a times it is about people whom we love. आनी जायते फावट आमी जांचो मोग करतात तांचे विशीं हें जावन आसा. What can you do? तूं कितें करूं शकताय? When they do all of this to you, what can you do? हें सगलें तिमी तुका केलें म्हणटच तूं हें कितें करूंक जाता? When your husband doubts you, तुजो घोव जरी तर तुजेर शक करता, when your wife is pestering you, तुजी बायल सदांच तुका चाडयता, when your children disobey you, तुजी भुरगीं तुका आयकनात तेन्ना how do you behave? तूं कसो प्रतिपाड करताय? Let us close our eyes. तकलीं दोळे धांपूया. Jesus is telling you, if they persecuted me, जेजू ह्या वेळार तुका सांगता, ताणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार they will persecute you as well. ती तुमकांय दुमाळो दितली. सासनाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुत्रा, आमच्या दुनियात जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रोगत, आत्मो आणि देवपण, आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. You say the first part.
जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवतुकेस कोश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. त्या भोवतुकेस कोश्ट खातीर आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर. हालेलुया. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. So you asked yourself, what is your attitude when someone persecutes you? तर तुवें आतां तुकाच विचारलां जेन्ना कोण तुका दुमालो दिता तेन्ना तुजो स्वभाव कसो आसता तो. Maybe you have tried your level best to bring love and unity in your family. घडीक तुवें जायते आनी जायते प्रयत्न केल्यात तुज्या फामिली मध्ये मोग आनी एक भाशेचो एकवट हाडूंक. You have tried your level best to bring peace in your family. तुवें तुजो सगळो प्रयत्न केला तुज्या फामिलींत शांती हाडूंक. But somehow, at the end of the day, everything is spoiled. पूण एके भाशेन सगळें निर्फळ जाता जेन्ना हो दीस काबार जाता. You tried your level best. तूं तुजो सगळो प्रयत्न करता But because of somebody else's weakness, that peace is spoiled. पूण तूं सगळो प्रयत्न करूनय दुसऱ्याच्या अस्कतायेक लागून सगळी शांती बिगडता. My dear brothers and sisters, all of us, मोगाळ भाव भयणीनो आमी सगळीं all of us are insulted. आमी सगळ्यांक इन्सुल्ट सदांच मेवलाच. All of us are abused. आमकां सगळ्यांक कोणाक वायट उतरां मेवल्याच. Many of the times we are misunderstood. जायते फावटे आमकां लोक सारको समजना. It's not necessary that you are wrong always. पूण सदांच अशें जावचें गरज ना की तूं सारकें नायचें. It is because of somebody else's weakness you have to suffer. पूण कोणूय दुसऱ्याचे अस्कोतायेक लागून तुका दुमाडो मेवता. To you, Jesus tells, do not worry. ह्या वेळार जेजू तुका सांगता तुवें कसलीच भिवपाची गरज ना म्हणून. Let us take the gospel according to Matthew, ह्या वेळार मातयाचें शुभ वर्तमान घेवया. chapter 18, verse 7. 18 सूर 7. The gospel according to Matthew, chapter 18, verse 7. Alas for the world that there should be such causes of falling. Causes of falling indeed there must be, but alas for anyone who provides them. दुसऱ्यांक भावाट सोडूंक ओडून व्हरता तसल्या मनशां पासत संवसाराचें कोटा. हेरांक भावाट सोडूंक ओडून व्हरता तसलीं मनशां आसतलींच, पूण जी कोण दुसऱ्यांक भावाट सोडूंक ओडून व्हरतात तांचें कोटा. My dear brothers and sisters, we witnessed Bishop Mari being stabbed. आमी सगळ्यांनी पळयलां बिशप मारी कशे भाशेन सोरयेन तोपलो तो. Could you stop the one who stabbed him? आमकां ताका थांबोवंक जातालो जो ज्या मनशान ताका सुरयेन मारला तो. We can't stop. आमचे कडेन थांबोवंक जायना. Okay, now he is in the police custody. आतां तो पुलिशेच्या ताब्यांत आसा. So can we go and stab him? आतां आमी वचोन ताका सुरयेन तोपया. Because if you and I, if we go and stab him, what is the difference between us and him? जरी तर तुवें आनी हांवें ताणें केलां तशें केलें जाल्यार ताचे आनी आमचे मदें कसलें अंतर आसतलें. That is why Jesus is telling temptations or persecutions are bound to come. ताका लागून जेजू आमकां सांगता दुमाळो
येतलोच म्हणून. But पूण through whom this comes, that person will pay a huge price. पूण जो मनीस हो दुमाळो तुका करता ते मनशाक हाचे व्हडले फारीकपण दिवचे पडटले. You have tried your level best to be faithful in your marriage. तुवें तुजे सगळे प्रयत्न केल्यात विश्वासी रावन तुज्या काजारी जिवितान. You have tried your level best to bring your children up in good faith. तुवें तुजो सगळो प्रयत्न केला तुज्या भुरग्यांक पवित्र लायच्या रस्त्यान वयर काडूंक. But somehow the life partner is going towards the wrong direction. पूण एके भाशेन आमच्या जिविताचो सांगाती दुसरेच वाटेन वयता. Or your children are not at all listening to you. आनी घडीक तुजी भुरगीं तुका मातशें पसन आयकनात. They do not come for family prayers. ती मागण्यांक बसूंक सोदनात. They have stopped going to the church or for the catechism class. ती घडीक इगोचेक वचोंक बंद केला वो ती कातेकिजमाक बसन वचना. What can you do? तुवें कितें करूंक जाता? You as a father, you as a mother, gave your best. तुवें एक आवय कशी, तुवें एक बापूय कसो सगळ्यान बरे प्रयत्न तुवें केल्यात. But today you are suffering. पूण आयज तुका सगळे आकांत सोसूंक पडटात. What can you do? कितें करूंक जाता? When you had to teach them, you did teach them. तुवें तांकां शिकोवंक जातालें तेन्ना तुवें तांकां शिकयली. When you had to spend time with your life partner, you did spend. जेन्ना तुवें तुज्या सांगात्या बराबर तुजो वेळ सारचो आसलो तुवें सारलो. But today they are lost. पूण आयज ती शेणल्यान. They are lost because of their weaknesses. ती शेणल्यान तांचे अस्कोतायेक लागून. You try your level best to continue to be faithful. तूं तुजो सगळो प्रयत्न कर सगळ्यांक विश्वासी रावन. That is what the Lord is expecting of you. हें जेजू तुजे ताईं मागता आनी तो विश्वासान रावता. You be faithful. तूं विश्वासी राव. Let us close our eyes. सगळीं दोळे धांपूया. Let us ask ourselves, in my pain, in my persecution, do I continue to be faithful? ह्या वेळार आमी आमकांच विचार करुया. आमकां दुमाळो येता, दूख येता. ह्या वेळार हांव विश्वासी आसां काय? सासनाच्या बाबा, तुझ्या मोगाच्या पुत्राक, आमच्या दोगांची येशू ख्रिस्ताची कूड आनी रोगत, ओतमोण आनी देवपण, आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर, आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोधके स्पोश्टा खातीर. आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Let us continue with Matthew chapter 18, but we will take verse 10. ह्या वेळार आमी तोच 20 माथेवाचो 18 आनी 10 ओळ घेवया. Jesus is consoling his disciples. ह्या वेळार जेजू आपल्या शिष्यांक बुजवण दिता. See that you never despise any of these little ones. For I tell you that their angels in heaven are continually in the presence of my Father in heaven. पळया, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून तुमी बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगतां, तांची राखण करतात ते दूत
स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाच्या मुखामळाक थांबून आसतना पळोवन आसात. Hallelujah. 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 My dear brothers and sisters, this is the word with which Jesus is consoling us. ह्या वेळार मोगाच्या बाबा आनी भयणी तुका जेजू ह्या उतरांतल्यान बुजवण दिता. When someone persecutes you, जेन्ना कोण तुका दुमाडो दिता, Jesus is telling that person. Jesus is telling that person, जेजू त्या मनशाक सांगता, do not persecute my child, जेजू त्या मनशाक सांगता म्हज्या भुरग्याक दुमाडो दिनाका म्हणून. because I have appointed angels. कित्याक हांवें अंश बोडव्याक दिल्यात म्हणून ताका. I have appointed angels to protect them. हांवें तांकां अंश बोडवे फावो दूत दिल्यात तांकां. And these angels will bring an account on the judgment day. आनी हे दूत निमाण्या दिसा सगलो देवाक कारभाराचो राखण दितो तांकां. Please repeat verse 10. सगलीं म्हज्या फाटल्यान म्हणुया, पळयात Polea. ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून तुमी बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगता तुमकां सांगता तांची राखण जे राखण करतात ते दूत करता ते दूत स्वर्गार आसत्या स्वर्गार आसता म्हज्या बापाचे म्हज्या बापाचे मुखामळ थांबोन आसतना पळोवन आसात. Hallelujah. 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 So, my dear brothers and sisters, in your persecutions, take courage. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तुमच्या दुमाड्यान तुमी जायते गोठाय घेयात. Do not retaliate for anything that is done against you. तुका कितेंय कोणी करीत जाल्यार ताका तुमी पोर्तीपाड करिनाकात. You may have to suffer terribly, घडीक तुमकां जायते सोसूंक पडटलें. sometimes unimaginable pain. केन्नाय तुमकां इतलें दूख येतलें तें तुवें चिंतूंक पसंत जायना. It is very easy for me to say, please suffer. म्हाका सारकें सोंपें तुमकां सांगोंक तुमी सोंसात म्हणून. But what do you think? Shall I say no, fight back? तुमी कितें दिसता सांगता तें तुमी करूंक जाय काय? Do you want me to tell you, okay, your husband is beating you, your wife is beating you, you fight back. Do you want me to tell that? पादर विचारता, तुमचो घोव तुका मारता, तुजी बायल तुका मारता, तुमी तांकां मारात अशें हांवें सांगचें? No, because if I do that, then I am a false prophet. जाल्यार हांवें तुमकां हें सांगलें जाल्यार हांव तुमकां शिकवण सारकी आसा ती दिवचो ना. One of the complaints against prophet Jeremiah, जेरमाया प्रवादीचेर एक सगळ्यांहून व्हडलें शीण आसलो म्हणटात. the people always wanted to listen good news. कित्याक लोकांक सद्दां बरें आसा तें आयकोंक जाय आसलें. They wanted Jeremiah to give them good news. तांकां जाय आसलें जेरमायान बरी खबर दिवची. But Jeremiah always told them, if you don't repent, you will suffer.